नमस्कार येवकार आमी आसा फर्मागुडयेर हांगासर आनी फर्मागुडयेर जो आउटपोस्ट आसा ट्राफीक आउटपोस्ट थंय मातसो मुखार आयल्या उपरांत आमी हे फाटल्यान पळोवपाक शकता ही जी आसा ही मेन हायवे आसा पोंडा टू पणजे। आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता वयल्यान कोण तरी हांगासरल्यान घाण सोडटा आनी ही घाण जी आसा ही पुराय घाण हांगासर रस्त्या सायडीन येता। हांगासर रावपाक जायना कारण हांगासर अशा पद्दतीच्यो घाणी मारता। आता ही घाण जी आसा ही वयल्यान कोण सोडटा हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता। कारण आमी पळयले की सपोज जर कन्सर्न ऑथॉरिटीन येवन हांगासर येवन पळयलें आसत जाल्यार वयल्यान खंयच्यान ही घाण देंवता ही जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता कळटली। आमी ज्या पद्दतीन हांगासर तुमकां दाखयलें की हांगासर कशा पद्दतीन घाण आसा ही थोड्या तेंपान ही घाण जी आसा ही रस्त्यार येतली आनी लोकांक हांगासर खंय तरी त्रास जातलो। तेज्यान पयलीं जे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा हांच्यांनी बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालून हें जें कितें आसा हें आतांचें आतां हें स्टॉप करपाची गरज आसा। फोंड्या फर्मागुडयेर साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।